कसिनोच्या भायर जावपी ट्रॅफिक जॅमाचो प्रश्न अजुनूय सुटावो जायना। खास करून सांजे आनी राती कडेन कसिनो भायर रस्त्याच्या दोनूय वाटेन जावपी पार्किंगेक लागून ट्रॅफिक जॅम जाता। पळयात खासा रिपोर्ट। हरशी राजधानी पणजेन तुमी ट्रॅफिक जॅमाचो अणभव घेतलोच आसतलो। स्मार्ट सिटीच्या कामांक लागून जाल्यार ट्रॅफिक जॅम हे पणजेकारांक सच्चेच जाला। स्मार्ट सिटी खातीर सगळेच रस्ते फोडून दवरिल्ल्यान सद्याक राजधानी पणजेन येरादारीची गचमुड्डी जाता। पूण ह्या सगळ्या बोवाळान पणजेच्या कॅसिनो भायर जावपी ट्रॅफिक जॅमा कडेन मात आडनदर करून उपकारची ना। पणजेंतल्या कॅसिनो भायर खास करून सांजे आनी राती कडेन ट्रॅफिक जॅम जाता आनी हे ट्रॅफिक जॅम आयचे आनी कालचे न्हू, फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन ही समस्या आसा तशीच आसा। रस्त्याच्या दोनूय वटेन पार्क करपी गाडयांक लागून हांगासर ट्रॅफिक जॅम जाल्ले पळोवपाक मेळटा। पूण हो प्रस्न सोडोवपा खातीर ना पणजे महानगरपालिकेन फुडाकार घेतलो ना सरकारान। रातची 12 वरां जाल्या आनी हो सीन आसा पणजेचो। पणजे आतां जिवंत जावपाक लागला। हांगा सामक्यो इतल्यो गाडयो येता आनी अशी रफ गाडी चलयता, थोडे बायक्स येता, मोठ्या मोठ्यान हॉर्न करता। सो अशे तरेच्यो एक्टिविटी सद्या चालू आसा हांगा। आनी आमी आसा कजिनोचे भायर। हे जे पणजे जे कजिनोज आसा तांचे भायर आमी हांगा उबी रावल्या आनी हांगा सद्या आतां दीस जावपाक लागला। इतल्यो गाडयो, इतल्यो लोक देंवत आसा आनी जो टायम वता तसो चड आनी चड गाडी येवपाक लागल्या। सो हें आयचेंच न्ही, हें डेलीची परिस्थिती आसा। आनी लोकांक, पणजेच्या लोकांक, लोक सगळे न्हिदले आसतले आनी गोंयचे लोकूय आतां न्हिदले आसतले। पूण हांगा जे ट्युरिस्ट येता आनी खास कजुने खातीर येता ते एवरी डे अशे तरेचे हजारांनी ट्युरिस्ट हांगा येता आनी अशे तरेचें वातावरण हांगा आसता ती कोणाक खबर ना आनी ती दिश्टी पडना कोणाक। जे कोण फक्त ह्या लेट येता तांकांच ते कळटा। सो आमी तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करता की हांगा कजिनोच्या निमित्तान कशें वातावरण जाता आनी रातची हांगा 12 वरांचेर आनी ओवर होल नायट वातावरण कितें आसा हें आमी दाखोवपाचो हातूंतल्यान प्रयत्न करता। हें कांयच न्ही, जितलो लेट जाता तितलो हांगा एक्टिविटी वाडत वतली आनी वेगवेगळे तरेचे एक्टिविटीज आनी वेगवेगळे तरेच्यो गोश्टी हांगा घडटा आनी त्यो जर पळयतलो जाल्यार हांगा फूल नायट रावचें पडटलें। सो अशे तरेची हें लायफ, नायट लायफ पणजेचें जें चडशे गोंयकारांक खबर ना आनी चडशे गोंयकारांनी हें पळोवना, तें आमी तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न करता। आमच्या फाटल्यान आतां कितलेशेच कजिनो हांगा लायनीन आसात आनी बसीच्या बसी भरून भरून लोक येता, गाडयांच्यो गाडी येता, बायक्स येता, अशी सगळे फूल रस्ते जाम जाल्ले आसा। सगळे रस्त्यांचेर गाडी सगळ्यो पार्क केल्ल्यो आसा। खंयचे खाची कोणच्यान खंय जागो मेळटा मेळटा थंय गाडी लायिल्ली आसा। सो अशे तरेची ही एक्टिविटी हांगा चलता आनी हें जग तुमी मुद्दाम येवन पळोवपाक जाय हांगा कितें जाता रातचें पणजे खास करून। सो हो स्पेशल रिपोर्ट आमी हाडटा तुमचे मुखार। Bureau report, Gomantak TV.